कन्नडा ही कार्यावळ पळयतल्यांक तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. इश्टानो, आयज जे कलाकार तुमचे भेटेक आयिल्ले आसा ते कलाकार जावन आसा आमचे कोंकणी पालकावेले फामाद कातोरीस, डुओ ऑफ सिंगर्स जे आयज हांगासर तुमचे भेटेक आयल्यात. इतलेंच न्हय, जायत्या तियात्रांनी तांणी तांची बरी आनी रिती देखीची मेसेज दिवपा सारकी गातारां गावन तुमची काळजां मनां तांणी जिखून घेतलेलीं आसा. तितलेंच न्हय, जायते पावटी तुमकां एक एक पावटी एका एका सिंगराची एक स्टायल आवडटा, ताका लागून तुमी तांकां मानून घेतल्या वो तांच्या गावपाक लागून तुमी मानून घेतल्या, हेंवूय जावंक शकता. तर आयज तुमचे भेटेक आयलेले आसा पीटे दे आरंबोल आनी ताच्या सांगाता आगुस्तो दे कालांगूट. येवकार तुमकां आयचे हे कार्यावळीन. कशें आसात? आसा बरें, तूं आनी बरें? गुड, फिट अँड फायन, सामकें फिट. फिट फिट फिट, पावस सारकें. चड लागलो? चड पावस. रायट, ओके. सुरवातेकूच एक सरळ प्रश्न विचारता. जायते पावटी तुमकां पळयताच लोक तुमकां भाव भाव अशें म्हणटा, सो हें सारकें पयलें हें क्लियर कर. ना, आमी पळोवपाक दिसता पूण आमी दोगे भाव भाव न्हू. हांव आरांबोल आनी तो कालांगूट. रायट, ओके. पिटर बाब, जायते तियात्र तूं नाचलो आनी जायते एक्सपिरियन्स तुका मेवला. जें कितें तुवें तियात्र नाचोन अणभवला, कातारां करून अणभवला, तें आयज आमच्या ऑडियन्सा मेरेन पावोशी, वो कितें एक्सपिरियन्स आसा तुजो? तियात्रान आमी जेन्ना येता आनी स्टेजीर कांतार करता तेन्ना जायतो लोक आमकां वळखोंक लागता. जावं जायते जाण येवन जाप करतात, आमी तांकां वळखना पूण ते आमकां पळोवन वळखतात, चड बरें दिसता तेन्ना. सो तियात्रा वरवीं हांव जायत्या लोकांचे नदरेक गेलो आनी जायते जाण म्हाका तियात्रान नाचता म्हणून वळखोंक पावले. रायट, भुरग्यापणासान तूं तियात्र नाचोंक लागलो अशें कितें, वो कशी तुजी भुरग्यापणाची मेमरी कितें? भुरग्यापणार सावन हांवें म्हाका दिसोन हांवें केन्नाच तियात्रान जावं भुरग्यापणार हांव जावं इस्कॉलान नाटकुलीं आसतालीं जातालीं जावं आनी कसले प्रोग्राम हांव केन्ना आसोंक ना, केन्ना स्टेजीर चडोंक ना. सो फर्स्ट टायम हांव जेन्ना तियात्रान येयलो तो म्हणल्यार 2000 वर्सा. ताचे पयले तियात्रान येवच्या पयलीं हांवें एस लेमोस हाचे ऑडियो सिडीन कातार म्हणलेली. ताचे उपरांत हांव स्टेजीर आमच्या गांवच्या वाड्याच्या तियात्रान थिंगासान स्टार्ट जालें 2000. पूण प्रोफेशनल स्टेजीर हांव येयलां 2013 लॉरीच्या तियात्रान. रायट, ओके. केन्ना तुवें चिंतलेलें आपूण तियात्रीस्त जातलो म्हूण? ना, चिंतूंक ना. भुरगो आसतना हांव केन्नाय म्हणजे कातारां सिडी वो कॅसिडी आयकतालो. त्या टायमार कॅसिडी चड ती आयकतालो, शिकतालो हांव. आनी खुंयसरूय केन्ना आमी पार्टीक बसले वो खूंय बसले जाल्यार म्हणटालो हांव. सो जायते जाण म्हणटाले, आतां तुका बरो तावो आहा मरे, सो तूं तियात्रान कित्याक वचना? पूण तेन्ना तितलें हांवें घेवन बसोंक ना ती. सो जेन्ना हांव सिडीन कातार म्हणलें तेन्ना मातशी म्हाका उमेद दिसली म्हणजे तियात्रान येवपाचें म्हणून. रायट, ओके. आगोस बाब, पिटर बाबान जायतेंच सांगलां, सो आतां सुरवात तूं कडल्यान करशी. तूं आमकां सांगशी तूं तियात्रांनी कसो पावलो? हांव ल्हानूच आसतना इस्कॉलांनी वयतना म्हाका ते तेंचे प्रोग्राम आसता तेन्ना म्हाका ती घेताली टिचरी बाफून, कित्याक म्हाजो पाय बरो व्हडलो बरोवपी आनी तेची कांतारां जायती आमच्या गांवांत चलताली. सो ते इस्कॉलांनी म्हाजो पाय तियात्रीस म्हणून म्हाका ती पयलींच आपयताली. पूण फिफ्ताक सावन हांव हिंगा कांतार म्हणपाक कॅरल सिंगांक बा आसतालो. भुरग्यापणासान तुका आवड आसली? हय हय. जावं तुमी तुज्या डॅडी सांगाता वो हे तियात्राक वेताले वो कितें आसलें? हय हय, डॅडी डॅडी म्हाजो कांतारां म्हणटालो, हांव पळोवंक वयतालो आनी सगळेच म्हणटालो तो बरें कांतारां बरयता, तेका लागून तेन्ना मातशें मनान गेलेलें. पूण सो ती आर्ट तुमच्या रोगतानूच आसली? हय हय. रायट, ओके. एक एस्टॅब्लिश सिंगर जालो तूं जाल्यार अशें तुका केन्ना गोमलें की आपूण सक्सेसफूल जालो, आपूण सिंगर जालो म्हूण कोंकणी पालकार? हांव जेन्ना पयलोच प्रोफेशनल येयल्लो 2013 लॉरीच्या तियात्रान पयलोच, तेन्ना लॉरीन म्हाका पयलेच हांव नको ताका कितें दिसलेलें, कित्याक आमी जेन्ना युथाक आसतना तेन्ना आमी जायते तियात्र केल्यात एज पॅरीश यूथ आरांबोल, आमी कॉम्पिटिशनाकूय शो हाडलेले. पूण लॉरीक आमी एक पावट चीफ गेस्ट कितें हाडलेलो त्या तियात्रान हांव ओपनींग म्हणटालो. सो ताणें म्हाका आपल्या तियात्रान ओपनींग म्हणपाक चान्स दिलो. सो हांव नको ताणें कितें पयलें म्हजे भितर तें. सो ताजे उपरांत हांवें आनी एक सोलो म्हणलो. जायत्या जाणांनी म्हाका इवन तियात्रिस्तांनी म्हणल्यार, अरे तूं बरो म्हणटा मरे. सो म्हाका दिसलें तेन्नाच्यान म्हणजे म्हाजे भितर ती कला आहा. सो मागीर फुडें फुडें हांव कंटिन्यू जालो. रायट, पिटर बाबा, एक सरळ प्रश्न तुका आनी जायते पावटी हो प्रश्न म्हज्या मतीन येतालो, आयज शेकी दीस येयलो तुका विचारपाक. जेन्ना तूं भितर सरता कोंकणी पालकार तुजी एक वेगळीच स्टायल आसता, जाल्यार ही स्टायल तुजी कशी आनी कित्याक लागून तूं तीच स्टायलीन सारको ते भाशेन झेतान भितर सरता, कशे भाशेन तुजो कॉन्सेप्ट हो? नको हांव पूण हांव जेन्ना म्हाकाय खबर ना आसली ती म्हणजे हांव म्हजी स्टायल जायते जाण म्हाका म्हणटा तुजी भितर सरपाची स्टायलूच लायक जाता पूण हांवूय नको कित्याक लागून ती पूण स्टार्टींग जेन्ना हांवें म्हाका दिसतालें आरे ऑडियन्सा भितर सरप म्हणजे एक लोकांक हांसत्या तोंडान भितर सरोंक जाय सो लोक पळयताले बरें दिसोंक जाय भितर सरतना सो तें मनान धरून हांव सोदतालो सो जायत्या जाणांक ती स्टायल म्हजी लायक जाली आनी जायते जाण म्हाका सांगता तुजी भितर सरपाची स्टायल वेगळीच म्हणून. करेक्ट. आगूस बाब, जायते तियात्र तूंय नाचला जाल्यार तुवें जायती कातारां म्हटल्या, एक्टींग केन्ना केलां? केला केला केला. कितल्या तियात्रांनी आनी पयलो तियात्र खंयचो? पयलो हांव 2000 कितें कॉमेडियन 64 दिवारचो त्याच्या तियात्रान पयलोच नाचलो आनी त्या तियात्रान व्हरपाक म्हणल्यार म्हाका तो पुतूस ट्राम्पेट आनी रुजारियो म्हणून ड्रामर आसलो आमच्या सायडीन, तेणीन प्रिफर केल्लो तेका. तेंकां लागून हांव ती सान मागीर म्हाजी जर्नी सारकी स्टार्ट जाली 2000 सान. सो तेन्ना सान एक्टींग करून तूं पयली तुवें सुरवात केली? एक्टींग आनी कांतार म्हणटालो. एक्टींग आनी कांतार. जाल्यार आतां कांताराय म्हणटा आनी एक्टिंगूय करता? थोडे थोडे, चड न्हू, थोडे थोडे. ओके. एक कांतोरीस जेन्ना you know ल्हान आसतना वयर सरता तेन्ना जायते त्रास जाता आनी तूं जायते तुका स्ट्रगल लागला आसतलें, तुजे स्ट्रगल्स कशे आसले एक एस्टेब्लिश सिंगर जावपाक कोंकणी पालकार? कित्याक आयज काल जायते कांतोरीस आसा आनी तेंचे कडेन कम्पीट करूंक तुका तितलें हें आसपा जाय, एनर्जी आसूंक जाय आनी तितली तूं केपेबल आसूंक जाय. जाल्यार तुका कितले स्ट्रगल आसले? स्ट्रगल म्हणल्यार पयले सुवातेर जी वाट हांव तियात्रान नाचपाक काडटा ती चड पयस. करेक्ट. चड पयस आरांबोल सान मार्गां येवपाक म्हाका येवपाक 64 किलोमिटर्सान वचपाक 64. करेक्ट. प्लस 2 वरां केन्ना ट्रॅफिकान 2.5 वरां. सो जायते त्रास आसात. मागीर थिंगा वचोन परतून आम तूं तियात्र जाणा टायमार केन्ना स्टार्ट जायना. इवन हांव रातच्या 2-3 घरा पावता. पूण जायते त्रास काडला तेणें तियात्रा पासून, जायते त्रास म्हणजे राती फोडल्यात. पूण एट लास्ट जावं इतलें करून आयज म्हाका लोक वळखता आनी लोक एप्रिशिएट करता पुरो. तितलो म्हाका म्हज्या कश्टाचो इनाम म्हाका ऑलरेडी मेवलो. पिटर बाब, कितले तियात्र तूं इन हँड घेता जावं एका सिजनाक? एका सिजनाक हांव चड तियात्र घेवंक वचना पूण लास्ट टायम हांवें ऑक्टोबराच्या सिजनाक दोन घेतलेले, नाजाल्यार हांव एकूच घेता सिजनाक एक. सो पावसान येयल्यार 2-3 घेता हांव. बट कशें कितें मॅनेज करता तुमी जावं इतले पयस सान तुका सगल्याक पावपाक जाव आनी इन केस जरी तर तूं पावना जाल्यार कितें जाता? हांव पयलेच सांगोन घेता म्हणजे हांव पावलो जाल्यार हांव येतलो, पावना जाल्यार मागीर तूं मातशें एडजस्ट करा. पूण आयज पासून हांव सगल्या तियात्रान चडसो पावला, केन्ना 1-2 मीस जाले आसतले पूण चडसो पावला हांव. ऑलरायट. आगूस बाब, तुका दिसता तियात्रिस्तपण एक रिस्की जॉब म्हूण दर एका कांतोरिस्ताक चड करून? रिस्की म्हणजे फकत आमकां ट्रॅव्हलिंगाकूच प्रॉब्लम. तेणें पिटरान सांगलां तशें, तो आरांबोलसान येता जाल्यार हांव कालांगुटसान येता. ऑलमोस्ट तेचो 1 वर म्हणजे म्हाजें 1 वर मायनस जाता तेच्या हितून. पूण दोगांय की आमकां सेम, तो म्हाज्या कितें 1 वर लेट घरा पावता. पूण हे कांतार म्हणपाक स्टेजीर बा ओके तें कांय ना. ऑलरायट. ओके. केन्ना कसलें क्रिटिसिजम तुवें आयकलां जावं परफॉर्मन्सा बाबतीन वो आनी कित्याक लागून केन्ना तुमी क्रिटिसिजमा फुडो केला तुमी? ना, आयज पासून सद्याक कांय ना. ओके. ओके. तियात्राची जर्नी जावं खंयच्या तियात्रासान खंय पावलो तूं हें आयज आमच्या ऑडियन्सा मेरेन पावोवशी? पयलो तुका सांगलें ते भाशेन कॉमेडियन 64 तिचो सान मागीर हांव रेगनाक नाचलो. मागीर तें फॉलो करून करून एटलिस्ट 25 तरी डायरेक्टर जाले आसतले, तरी आनीक सुबेत आसूंक शकता पूण सांगूंक जायना. आतां सद्या करंटली खंयच्या तियात्राक आसा तूं? आतां सद्याक हांव लास्ट जॅकोबाक नाचलेलो, प्रिन्स जॅकोबाक. ओके. आनी आतां आमचो न्यू तियात्र येवपाचो आसा ऑक्टोबर. ओके. जायते तुमी उलयलात, एक दुवो तुमच्या तोंडांतल्यान ऑडियन्स आयकोंक रावला आसतलो. सो पिटर बाब, हो दुवो म्हणटा तो आमी पिटरान बरयलेलो. ओके. आनी आमी दोगांय म्हणटा, गोंयकार न्हय हांव जाती लामाणी वयलो, भुरग्यापणांतल्यान गोंया रावता, गोंयकारां भाशेन जियोन न्हेसोन भोंवोन, कोंकणी उलोवन शीतकोडी जेवता, एक तियात्रीस म्हजे फाटीक लागला, तो दिसल्यारूच हांव भियोन पोवता. वो गोंयांत रावोन गोंयकारां कुत्तासता म्हूण गोमला, त्या दिसतना आकाश सोदूंक भोंवता. आदी गोंया कितली शांती सवसकाय आसली, आतां गोंयचें सुगू बोन गेलां. दुडवाचे आशेक लोब दोन गोंयकारांकूच लागून शांतीचें गोंय पाड जालां. उक्तें मेवलां देखून जाय तशें भितर येवन तुमी आख्खेंच गोंय कॅप्चर केलां. गोंय गोंयकारांनी पाड करूंक ना पूण तुमी भायले गोंयान येवन पाड पडलां. ऑलरायट, हे लिरिक्स तुजेच. जाल्यार हे सगळे प्लॉट्स तूं खंयसान हाडटा? You know political पासून तुजी कांतारां दुसरेच भाशेन आसता, जाय हे प्लॉट्स खंयसान येता तुका? हांव म्हणजे जायते म्हणजे आतां कितें घडटा म्हणजे आतां रिसंट कितें चल्लां ताजे वयर चिंत्ता आनी एक पॉयंट काडटा, म्हणजे अमको पॉयंट विचून काड तेजेर कांतारां घडटा हांव. ऑलरायट, ओके. पूण प्रूफ बा सगळे आसतात गोंयांत जेन्ना चड करून पॉलिटिकल कांतारां म्हणटा तेन्ना. ऑलरायट, फुडें हांव विचारूंक सोदता, एक बरो सिंगर जातलो जाल्यार तुज्या आंगान कसली कला, कसले क्वॉलिटीज आसूंक जाय? बरो सिंगर जातलो जाल्यार पयले सुवातेर एक तुका कांतार कंपोज करपाचे पयली एक ती कला इम्पोर्टंट. करेक्ट. मागीर हांव म्हजे म्हजे सायडान हांव म्हजें सांगता, हांव एक टॉपीक बरो जो लोकांक दिसता मानतलो हो तो टॉपीक चूज करता. सेकेंडली हांव ट्यून वायज हांव सदांच म्हणजे ट्राय करता म्हाजो ओन ट्यून घालपाक कांताराक. सो आदलो केन्ना एक जाता आसतलो रिपीट ना म्हणून हांव, पूण हांव सदांच ट्राय करता न्यू ट्यून हाडपाक. लोकांनी कितलो मानून घेतलेले आसा तुजी कांतारां? जायते लोक म्हणजे म्हाका म्हणटा कांतार आतां रिसंट म्हजें कांतार युट्यूबार येयलां, तेजे पयलीं आनी आयलें, पूण जायते कमेंट हांव केन्ना वाचता ते कमेंट आनी सगल्या कमेंटांक हांव रिप्लायूय करता. सो जायते कमेंट्स बरे येतात म्हाका, सो ताचेर म्हाका गमता की लोकांक कांतार मानला. आगूस बाब, कांतारां तूं तुजी बरयता जाल्यार कितलो टायम तुका लागता एक कांतार कंपोज करूंक? केन्नाय बरो मूड आहा जाल्यार एक वर बा चलता, नाजाल्यार ते 2 वीक 3 वीक जाता, पूण जाता. ओके, तुज्या आवडीचें कांतार आयज पासून तुवें बरयलां तातूंतलें खंयचें? हांवें एक फर्स्ट कांतार बरयलें म्हाज्या लायफान कोणाच्या काजाराक, सावदीचें. तें आतां फाटीं 2015-16 तेन्ना बेणांनी पासून घेताले ते ग्रुपां सगळे काजाराक. हें कांतार जेरूल आमच्या ऑडियन्सान आयकूंकूच जाय. खेरीत भाशेन कांतार हें म्हणटा, आयज दीस म्हूण व्हड खुशालकायेचो, आयज तुमी जोडलो सातवो साक्रामेंत काजाराचो, एश्तोलान बांदपास करून एकवट केलो तुमचो दोगांयचो, देवान तुमकां अशीच खुशाल दवरूं हो आवडो आमचो. रायट, हें कांतार तुवें कंपोज केलां आनी आयज म्हाका गमलें कांतार तुवें कंपोज केलां. ना जायत्या जाणांक कळोंक ना तें, पूण हें म्हाका कित्याक जायत्या काजारांक हांव वयता तेन्ना जायत्या काजारांक वाजयलां तें, लोकांक जायत्या लोकांक खबर ना कंपोजर कोण तो. सो आयज कंपोजर लोकांक खबर आसतलो तूंच. ऑलरायट, ओके. पिटर बाब, एक सोरोड आनीक एक प्रश्न तुका. जायते कांतोरीस चड करून सिंगर्स आयज उत्पन्न जाल्यान तुका जाणा आसतलो, जाल्यार जेन्ना एक कांतोरीस पालकार येता तेन्ना ताणें दुसऱ्याक पळोवन तांचें शिकचें आसता वो ते एक एक पावटी तांची स्टायल कॉपी करता वो तांचे ट्युन्स आसता, ते कंपोजर आसत जाल्यार तांकां ते गूण आसत जाल्यार ते तांचे ट्यून घेवन कांतारां म्हणटा. तुज्या हिसपान एका कांतोरिसान येता जाल्यार कशे भाशेन घेवपा जाय? हय जायत. हांव पासून हांव हांव सारको लॉरीचो सारको फॉलोवर, म्हणजे लॉरीचो सारको फॅन हांव. जेन्ना हांव पयलो येयलो तेन्ना हांव लॉरीक फॉलो करतालो. सो फॉलो केलें म्हणून कांय ना, स्टार्टींग स्टार्टींग फॉलो करता तूं, कोणाक एक मनान गेला तेचे तूं कॉपी करपाचें आसता, पूण जेन्ना तूं फुडें वयता तेन्ना चेंज करूंक जाय. करेक्ट. तो तेंच फॉलो करूंक जायना. सो हांव कितें म्हणटा, न्यू कमर्स कोण येतात तांकां फॉलो करपाचें ना न्हू, पूण सर्टन टायम मागीर चेंज करपा, मागीर आपली स्टायल हाडपाची. ताका लागून तुवें ती स्टायल हाडली, तूं भितर सोदता तेन्ना लोकांक गमता पिटर दे आरांबोल आयलो म्हूण. ऑलरायट, अब्रॉड टूर्स तुजे कशें आसा? जेन्ना तूं परदेसान पावलो पयलेच फावट तेन्ना कशें आसलें? पयलेच फावट जेन्ना म्हाका गमलें, आमी हांव गेलो तेन्ना फ्रांसीस दे तुवें हाचो तियात्राक गेल्लो तेन्ना एक वेगळीच खुशालकाय आसता. म्हणजे परदेसान युके आमी गेल्ले तेन्ना, जावं युके गेले, मागीर कुवेट पावलो फर्स्ट टायम ताच्या तियात्रान, ताचे पयलो म्हणटा हांव दुबय मारियोच्या तियात्रान पावलो. सो भायर युके पाव जायते जाण वचोन येता, आमी पावना आनी फर्स्ट टायम पावता तेन्ना उमेद दुसरीच आसता. करेक्ट करेक्ट. ऑलरायट, फुडें हांव तुका विचारूंक सोदता, आमचे जे न्यू कमर्स तियात्रान येता चड करून सिंगर, तांकां तूं तुजो संदेश कितें दिवंक सोदता आयज? जे न्यू कमर्स आमचे येता तांकां हांव इतलें सांगूंक सोदता, स्वताची कातारां घडपाची आनी स्वताची कातारां घडून तुमी म्हटल्यार चड बरें, आनी सेकेंडली ट्युन्स आपले ओन ट्यून घेवन येयल्यार आनीक बरें दिसता लोकांक. खंयच्यानूय कितें कॉपी केलो पासून जाल्यार इल्लो चेंज करून मॉडिफाय करून तो मातसो बरो करून लोकां मुखार हाडपाचो, इतलेंच. आगूस बाब, जायते तुजे येवजण आसा आसतले जाल्यार फुडाराक तुजे कितें विचार आसा? फुडाराक आतां हे तियात्र नाचपाचें घोडे बरें. तियात्र बंद जावचें ना? ना ना ना, ते चालूच ना, उरतले. होय, चालूच. रायट, ओके. पिटर बाब, जायते तियात्र तूं नाचला, जायते कितें तुवें सांगलां, जाल्यार एक तियात्रिस्ट जालो म्हणटकच प्लस पॉयंट कितें, एक एडवांटेज कितें मेवता? तियात्रिस्ट जालो उपरांत तुका एक एडवांटेज म्हणल्यार तुका जायतो लोक वळखोंक लागता पयले सुवातेर, जायते लोकांच्या नदरेन तूं येता आनी खंय गेलो जाल्यार कोण अरे म्हणटा अरे हो तियात्रिस्ट न्हू, तियात्रिस्ट न्हू, बोटां दाखयता. सो बरें दिसता तेन्ना एक म्हणजे कोण तरी वळखता आमकां. ओके, एका आमच्या कोंकणी पालकार कितें बदलोंक जाय अशें तुका दिसता आतांच्या जरी तर तुवें नदर मारीत जाल्यार? बदलोंक जाय सद्याक बरें आहा, पूण कितें मातशें हें सांगलां तें पिटरान, कोण न्यू बाय येता तेणी न्ही आपआपली स्टायल घेवन येवंक जाय, कातारां ते भाशेन काडून, तेन्ना बरें जातलें. उरलेलें आहा सारकें. ऑलरायट, ओके. निमाणो प्रश्न म्हजो, फुडें आमी रॅपीड फायर खेळच्या पयलीं, जायते आमचे कोंकणी पालकार you know जायते वयर सोदता, थोडीं जाणां वयर सरोंक तांकां मेवना, जाल्यार तुमचे बाबतीन तुमकां कितलो तेंको आसलो जेन्ना तुमी पयलेच आयलेले आनी आमचे जी प्रोफेशनल आर्टिस्ट आसता तांचो तुमकां तेंको कितलो आसलो? जेन्ना हांव पयलोच येयल्लो तेन्ना लॉरीच्या ग्रुपान जायते सगळे बरे बरे आर्टिस्ट आसले. तूं जाणा लॉरी जेन्ना तियात्र काडटा कोरसमा तेन्ना सगळे, आनी सगळ्यांचो सपोर्ट आसलो, सगळ्यांनी सपोर्ट केला. म्हणजे केन्नाच कोणें हें करूंक ना, म्हणजे सगळ्यांचो सपोर्ट आसलो सगळे सगळे टायम. हांव आजून पत्यान सगळ्यांचो सपोर्ट आहा, कोणाचे प्रॉब्लम ना. हांव तियात्र नाचता तितल्या तियात्रांनी. जायते फावटी एक सिंगर जालो म्हणटकूच जायते फावटी मनान येता तियात्र काडपाक, जाल्यार तुज्या मदीन केन्नाच येवना? म्हजे मतीन आ फुडाराक हांव काडटलो, म्हज्या मनान आ, पूण सद्याक ना, पूण फुडाराक. रायट, ओके. तशेंच तुजो म्हाका दिसता चलो तियात्रांनी कांतारां कोत्ता. हय. ओके, सो ताका तुजी आर्ट आयली? हय हय, तो तियात्रांनी कांतारां कोत्ता. ल्हानपण भुरग्यापणांत ताणें कांतार कला अकॅडमी कॉम्पिटिशना जायते एवॉर्ड्स घेतलेले आहा. सो आतां म्हाजो प्लॅन आहा ताका युट्यूबार हाडपाक, हांव हाडटलो ताका युट्यूबार. And what about professional तियात्रांनी? Professional तियात्रांनी आतां सद्या तो एस एस सी ना, तो म्हणजे एथाक नायन्थाक सेवन्थाक आसतना आलिशनाक प्रोफेशनल रावंडाक बसून नासला तो, आलिशन दे मोर्चे हाका. सो फुडाराक ताका जर दिसलें येवपाक तियात्रान, हांव हाडटलो ताका. रायट, ओके. कितली कांतारां तुवें आयज पासून कंपोज केलेली आसा? सांगोंक जाय ना, हिशोब ना, सांगोंक जायना, म्हणजे हांवें केन्ना कावंट करूंक ना. पूण आहा जायती? हय, जायती आहा. ओके, ऑलरायट. आतां टायम वेस्ट करचो न्हय आनी आमचो रॅपीड फायर रावंड आसा, तो खेळच्या पयलीं एक कांतार तुज्या तोंडांतल्यान आमच्या ऑडियन्साक तेच स्टायलीन आयकोंक जायच. ओके, सो हें कांतार हांवें आतां आतां कंपोज करून बरें पयलें कंपोज केल्लें. सो हें कांतार म्हणजे हाका लागून केल्लें आनी जायते लोक भायले येवन पळय कॅमिकल्स घालून आमकां जेवणां दितात ते, फ्रुटां कॅमिकल्स घालून पिकयतात, जावं आनी प्लास्टीक तांदूळ येयले म्हणून आयकलें, कोंबयांक इंजेक्शनां मारून फुगयता, मागीर फॉर्मलिनाचें नुस्तें येयलें. सो ताचे तेन्ना हांवें तें केल्लें. सो आमचे बरो सादल्या पुर्वजांनी ओदीक दीस सुरक्षीत काडले, कारण ते मनीसपणांची येले आनी देव भिरांतीन वाडले. आपल्या हातांनी शेतां करून नुस्तें मारून भाजी फळां पिकोवन ते खावन जाले व्हडले. आतां खावच्योच वस्तू सुरक्षीत ना, त्यो खावन आमी त्रासान पडले. आदीं लोक पेजोवन दिसाक 2 फावटी शिजयी, त्या भायर गोडशीं खाल्लीं पूण डायबिटीस वाडोंक ना. तेलाचीं जेवणां जेवले पूण कोलेस्ट्रॉल आनी प्रेशरूय चडोंक ना. आदलीं मनशाकूय आदीं चडशें तिकूच खायी, पूण गॅस एसिडिटी जाल्या म्हूण रोडोंक ना. जेवलेलें जिरोंक जॉगींग पार्कान वचोन जॉगींग करूंकूय पडोंक ना. जेवलेलें जिरोंक जॉगींग पार्कान वचोन जॉगींग करूंकूय पडोंक ना. रायट, तेच उमेदीन तुवें म्हणूनय दाखयलां तें. ओके पिटर बाब, सोरोड प्रश्न जाले, रॅपीड फायर रावंड घेवंक तयार आसा? हय. रायट, पयलो कोण वयतलो, तूं वतो? Right, okay. Alright, rapid fire round with आमचो बाब पिटर दे आरांबोल, तयार आसा? हय. लास्ट वेकेशनाक तूं खंय गेलोलो? उगडास ना. उगडास ना. तुजे आवडीचे म्युजीक कसले, कसले टायप? म्हाका म्हणजे उडटे ट्यून लायक जातात, म्हणजे फास्ट. गोंयच्या पॉलिटिकल खंयच्याय विशयाचेर तुका चड शिकोवंक जाय जाल्यार तो विशय खंयचो आसतलो? काय ना. रायट, केन्ना तरी तुवें दुसऱ्यांक कांतारां बरयल्यांत? हय, बरयल्या. एक काणी कसली जी कोणूय सांग म्हणत जाल्यार तूं परत परत तीच सांगता? काय ना. काय ना. पावसाच्या दिसांनी तूं कितें करता? घरांतूच आसता. ओके, ऑडियन्सा सामकारा परफॉर्म करूंक तुका कितलो आवडटा? चड आवडटा. तुका चड राग केन्ना येता? राग येना केन्ना येता अशें कितें आसा? केन्ना राग येता? ऑल ऑफ अ सडन येता. ओके, तुका कोण को स्टार चड बेजार हाडटा? को स्टार कोण कोण ना? कोण ना? ना. ओके, केन्ना तरी तुवें कोणाचेर हात उखल्ला? ओके, पॉलिटिक्स म्हणल्यार कितें? पॉलिटिक्स म्हणल्यार नो कमेंट्स. ओके, तुका चड कोण इन्स्पायर करता? कोणा लागच्यान तूं चड शिकता? हांव चड शिकता तियात्रा वयर जाल्यार हांव चड फॉलो करता लॉरीक. ऑलरायट, टॅक्स्ट करप वा डायरेक्ट कॉल करप? चूज. कॉल. तुजो लिपून आसलेलो टॅलंट कसलो आसा? कसलो? कंटिन्यू तियात्र आसत आनी एक दीस तुका हॉलिडे घेवंक दिसत जाल्यार तूं कितें करतलो? हांव न्हिदतलो. रायट, एक संवय जी आजून तुजी वचोंक ना? संवय ना. रायट, ओके, मेळटा. चडशे आन्सर तुवें लिपयल्या. आगूस बाब तयार आसा? तेत ना, ताका दुसरें. रायट, तुज्या आवडीचें कांतार? म्हाज्या आवडीचें हांवें म्हटलां तें दुसरें. एनी वन, खंयचेंय पूण तुज्या आवडीचें. म्हाज्या आवडीचें मळबायलो दो. रायट, तुज्या फोनार तुका निमाणी टॅक्स्ट मॅसेज कोणाची आयल्या? हेणें धाडली पिटरान आतां येता म्हणून हिंगा. ओके, कितें म्हटल्यार तुका चड राग येता? कितें म्हणल्यार ना आहा कितें कितें सांगूंक जायना. ओके, कोंकणी भाशेंतल्यान तुज्या आवडीचें उतर जें सदांच तुज्या तोंडार आसता? सायबा बोगोस. एक सपन तुजें जें तुका पुरें जाल्लें जाय? म्हाजें सपन, सपनां सद्याक पुरी जालेली आहा पूण पळया आनी येता जाल्यार न्ही. ओके, निमाणें कांतार जें तुवें आयकलां तुज्या तकलेन फिट उरलेलें आसा तें खंयचें आतां? लास्ट सॉंग, लेटस्ट. बाय दुसरें? हय, खंयचें तुवें आयकलां आनी तुज्या मतीन तें ह्या वेळार उगडास येता तुका? म्हाका तें मळबायलो दो तें तेंच मनान घुंवता. येता. ओके, कांतारां म्हणपा शिवाय तुजें आनीक खाशेलेपण कितें? आनी नुस्तें गरोवपाक वयता. रायट, ओके, भुरगेपणांत तुका कसली संवय आसली? भुरग्यांक चड पावसान भिजप आनी नुस्तें धरूंक वचप. ओके, तूं कांतार कोत्ता तेन्ना लोक आयकता तेन्ना ती कितें कोत्ता? ती बरें शितीदान आयकता आनी कसल्योय अडचणेक सांपडटा तेन्ना तूं कसो रिएक्ट करता? साईबाबा. रायट, पिटर आनी तुज्या मदें हांवें विचारलें रांदूंक कोण बरो आसा जाल्यार तूं कितें सांगतलो? आवय, दोगूय. पिटर वय, पिटरूय बरो डिजर्ट करता आनी हांव खूब हां शेफ. येस, तेका लागून विचारलें हांवें तूं खंयची डीश रांदतलो? हां, मेन हांव कॉन्टिनेंटल शेफ, ऑलरावंडर. रायट, ओके, गोंयांत जायती टू मॅन बँड्स आसा, तातूंतली तुज्या आवडीचें खंयचें? जॉनी बी गुड. रायट, देवान दिल्लो सामको युजलेस टॅलंट खंयचो? देवान सगळें सद्याक बरें दिल्या. रायट, ओके, तुजे लागीं लँडलायन फोन आसा? लँडलायन ना. रायट, पेन हातान दवरता तेन्ना तूं तोंडान घालता? हे एक एक सुई हाती केन्ना. तुज्या आवडीचो स्पोर्टींग टीम खंयची? स्पोर्टींग? Yes. म्हाजी volleyball. Volleyball. All right, well done, well played. तेणें कांय लिपोवं ना पिटरा, तुवें लिपयला. All right, time now to play a final round and that is called read my lips. हां. रेडी? अरे साहेबा, हां, okay. All right, read my lips with आमचो बाब पिटर दे आरांबोल आनी आगोश दे कालांगूट. तयार आसा? हय. हय. ओके. तोल गाडी. रेडी? हय. Okay, and your time starts now. गाडी, हय, फास, पोलीस, तालांव. सारकें. सांग, सेंटन्स सांग. हां, दी होती. 30 फास्ट seconds. गेलो तालांव पडटलो. लिपसिंग सांग, लिपसिंग. फास गेलो तालांव पडलो. All right, okay. Well done, well. Okay, second one. Second one, okay. आनी एक. तीन आहा. हा घे, हा एक म्हणून खुशी जाला मरे. And your time starts now. झाड, झाड, पान पडले, चोड्यात, माड, माड, झाड, पान, सुके, हा पडले, हा. सांग. झाडाचें सुकें पान जळ्ळें. झाडाची सुकी पानां जोडली. पानां हय Alright, तू सायबा. लागीं आहलो. बरं. थर्ड वन, लास्ट वन. आनी उरला. आनी आनीक एक. सारकें सांग रे. अरे सारकें सांग ना, आनी कितें सांग तूं? Ready, and your time starts now. आयज हांगा आतां, हा. पावस हा चड पडटा आतां. आतां हा. लिपसिंग. हा, ह्या वर्सा पावस चड पडला. येस, करेक्ट. लास्ट गावले तुका. Alright, interchange now. Alright Peter, ready? हय. Okay, and your time starts now. रस्त्यार गार्बेज, रस्त्यार गार्बेज उडय नाका. Correct. Very good. Right, okay, second one. सारकें सांग. Ready, या. And your time starts now. पावसान पावसाक चोडूय चोडूय. तें सजना म्हणटा भितर आयक. पावसान सो भिजता आं, पावसान भिजो नाका. जोर, जोर येतलो. पावसान भिजो नाका, जोर येतलो. Correct. Alright, okay, last one. Good. Ready, and your time starts now. दुयेंत, दुयेंत जाल्यार दोतोरागेर वच. करेक्ट. दुयेंत जाल्यार दोतोरागेर वच. रायट. हांगा सपना म्हणटा तें म्हणून तरी सांगलें. All right, it's time to say goodbye, adios. आनी निमाणे सुवातेर तुमकां दोगांयकूय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो मोलादीक वेळ काडून तुमी हांगासर आयले आनी आमकां एक संदी दिली तुमची मुलाखत घेवंक म्हूण काळजांतल्यान देव बरें करूं. तुकाय बाय तुकाय. कॅन्डिडा, चड आनी चड देव बरें करूं. आनी निमणे सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा म्हजो रीड माय लिप्स रावन चड बरें घेवलें म्हूण आनी एक ल्हानशी मोगाची भेट तुमकां प्रुडंट मिडियाच्या नांवान आनी तुका Peter. Thank you Thank very you. Much. Thank you so much. तुमकां सगल्यांक, आमची ही कार्यावळ पळयतल्यांक चडान चड देव बरें करूं. पळत रावात प्रुडंट मिडियाचेर कॅन्डीड विथ कॅन्डिडा.